एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशा आहात तुम्ही? आम्ही सगळी बरी असा. टाइम जालो असा आता 12 आणि हांव आता ब्लॉग स्टार्ट करता. जे घरचे की रुटीन आपण सगळे जाल्लेले असा. ओके, सो आयज न्ही 9 डेज आमच्या कॉलनीन गणपती आयज असा विसर्जन. आयज 9 डेज असा. ओके, सो आयज आमच्या कॉलनीन न्ही म्हणजे थंयसर कुकिंग कॉम्पिटिशन आहा, म्हणजे स्वीट मेकिंग कॉम्पिटिशन. ओके, सो काल असलेले रंगोली कॉम्पिटिशन, तेजे पयर असलेले ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन भुरग्यांक बीन. ओके, रंगोली काय म्हाका काडूंक कळना, म्हटलें कुकिंगा म्हाका खूब लायक. तुमकां खबर आहा म्हाका खूब लायक, म्हणजे लायक इतलें लायक म्हाका कुकिंग करपाक. सो म्हटलें पार्ट घेवया. जस्ट नांव दिलां शिवनाथान दिलां नांव. शिव बालो पार्ट घे तूं. ओके, तें खबर आहा न्ही म्हाका कळटा म्हणून कुकिंगेक इंट्रस्ट आहा म्हणून. सो हांवें नांव दिलां. अशें न्ही की विन जावकूच जाय त्या कॉम्पिटिशनाक, अशें ना. जस्ट एक उमेद पार्टिसिपेट जावपाचें. जिखप हारप हें आसात हय का न्ही. सो एक पार्ट घेवप एक वेगळीच मजा. तशी म्हणपालो तूं नांव दिता, तूं कितें कर, स्वीट कितें कर म्हणपालो. ओके, तो आयज आसा कॉम्पिटिशन 5 आहा तें. ओके, 5 आसा. मागीर रातचें म्हाका दिसता विसर्जन करतले रातचे 7-8 बी अशें. सो चितलें कितें करया म्हटलें कितें युनीक कितें करूंक जाय हय का न्ही, जें कितें कोणाक खबर ना अशें. ओके, सो चितलें कितें तरी एक तें तुमकां खबर आसा, तें तुमकां ऑलरेडी हांवें शेअर केलेलें आहा. ओके, आयज काय तुमकां हांव तें शेअर करचें ना. ओके, जस्ट तुमकां एक क्लिप शूट करतलें आनी दाखयतलें इतलेंच. ओके, सो 5 सुमार वयतलें हांव थंयसर. आनी सो मातसो टायम जालो आयज. तुमकां खबर आहा न्ही आतां हावज हेल्पर येना. तिका सांगलेलें हांवें दुसऱ्या कोणाक तरी धाड म्हणून हांगासर कामाक. तिणें धाडूंकूच ना आनी ती गेली आतां गांवांत. तूं आसूं म्हटलें आई म्हणपालें तर आमीच करया एडजस्ट, कशें करया म्हटलें. सो दोगांय मेळून करता आमी. सो ताका लागून सो आयज शिव सुद्दां ना. तो आसल्यार मातसो म्हाका बरो पडटा थंयसर कॉम्पिटिशनाक. तो ना आयज, ताका आयज इव्हेंट आहा मडगांव. सो तो आयज बेगिना वयता. तो म्हणपालो आपल्या एकांकूच जेवण रेडी जाय. सो बेगिना बीन आई रांदून दवरलां, कित्याक मागीर म्हाका येवंक जाय किचनान तें करपाक. सो दोग जाणां जायना तें गडबड जाता. सो आयज सिंपलशें जेवण कितें आसा तें तुमकां दाखयता. मागीर म्हाजें हांव तें स्वीट आहा पळय तें हांव करून दवरूंक जाय म्हाका, कित्याक म्हाका तें फ्रिजीन एक 1-2 आवर म्हाका दवरूंक जाय. सो ताका सो आयज न्ही सिंपलशें टोमॅटो सार केला येयन, जे कितें हांवें रोखडें येता पळय तें केलां. आनी काल न्ही कॅबेज भाजी आसलेलें काल केलेलें. सो आयज न्ही अशी भाजी बीन कांय करूना, जस्ट कॅबेजची भाजी चडशें आसलेलें म्हटलें पुरो म्हटलें. आनी निरफणस फ्राय करतलें मागीर. तो जस्ट न्ही निरफणसाक न्ही मसालो लावून दवरला. जस्ट ताका मागीर शिव आयलो की ताका पयलीं 2च फ्राय करून दितलें. तो चला फटाफट करया आमी. आनी हांवें आयज ब्लिंकिटांतल्यान अशें एक फ्लावर ऑर्डर केलें. ओके, शेवंती फ्लावर पर्पल. कित्याक खबर आहा मातशें प्रेजेंटेशन बी आसूंक जाय न्ही बरेंशें. सो बरेंशें ताका प्रेजेंट करतलें हांव, फुलां घालून अशें प्रेजेंट करतलें. सगळें थंय वचून करतलें हांव प्रेजेंटेशन, म्हणजे फुलां बीन घालून अशें चिंतलां हांवें कितें तरी. आनी टोटल न्ही 23 पार्टिसिपंट आहा कळ्ळें न्ही. सो खूब जाणां घेतला पार्टिसिपंट, खूब जाणां आसा. ओके, चला फटाफट करया आमी. ओके, चला. फायनली जाल्लें आसा. आनी तुमकां खबर हांवें कितें केलां तें हांवें केलां आली. सो बेक करून जाल्लें आसा. आनी वयर तेच्या वर हांवें थोडे ड्राय नट्स बीन घातलां. ओके, आनी आतां हांव फ्रिजीन दवरतलें एक 2 आवर्स. खूब जालें, बरें चिल्ड जातलें. सो हें पळय, सो फायनली जाल्लें आसा. मातशें गरम आहा, मातशें थंड जावन न्ही मागीर हांव ताका फ्रिजीन दवरतलें. सो हांगासर न्ही एक घेतला हांवें रेड कलर रोज पेटल काडून घेतला. बरें ताका वॉश करून न्ही काडून घेतला. आनी एका न्ही मातशें हांव ड्राय रोस्ट करतलें, कित्याक म्हाका न्ही मातशें कुरकुरी क्रिस्पी जाय हेज्या वयर घालपाक. सो हेज्या वयर घालपाक न्ही जाय म्हाका. सो मातशें ताका फ्राय करून घेता.
सो मातशें ताका लो फ्लेमींनी फ्राय करून घेता. सो हें पळय बरें क्रिस्पी जाला, बरें क्रिस्पी जाला. सो हें पळयात बरें ताका रोज पेटल्स घातला. बरें अशें ना रोज पेटर घातला बरें फ्राय करून क्रिस्पी फ्राय करून. आनी कितें घालूंक जाय हांगा पुदिना बीन मदीं मदीं न्ही. ओके. शिव येयलो जेवपाक. शिव आतां वयता कामाक, सो बेगीन जेयता. सो एक्चुली न्ही म्हाका जाय आसले चेरीज सायडीन अशे कॉर्नरान चेरीज दवरपाचे. चेरीज खंयच ना. हांवें ब्लिंकिटान पयले शिवनात ना. हांव काल डेल्फिनाचा गेल्लो न्ही ब्रेड बी हाडपाक, तेंय ना. काल शिवनाता ब्रेड हाडला, ब्रावन ब्रेड. परत गेलो ते दिले, घेतले त्यांनी ते ब्रेड ते दिले आनी मागीर वायट ब्रेड घेवन येयलो की मदीं वायटूच ब्रेडान करता, ब्रावन ब्रेडान अशें करनात. आनी आयज कॉम्पिटिशन आहा न्ही ताका लागून बेश्टें म्हाका रिस्क घेवपा नाका आसलेलें. सो ताका लागून हांवें चिंतून हांवें म्हाका ब्रेड एक्सचेंज करून दुसरें हाड म्हटलें. ओके. सो हें जाल्लें आसा, एका दवरता फ्रिजीन. आनी थोडे हें फुलां व्हरतलें हांव. पळयता कशें कशें तेंचें म्हाका कांय खबर ना. टेबलाच्या वयर दवरतलें कशें कितें म्हाका कांयच आयडिया ना. जसं हांव हें फुलां व्हरतलें डेकोरेशन करपाक. आनी जसं एक हें घेतलां हांवें 2 बाउल घेतला आनी हें तांकां अशें सर्व करपाक दुबयचे स्पून. सो हांगासर न्ही हांवें थोडेशे फुलाचे रोज हा पळय तेजे पेटल्स काडून घेतला आनी थोडे असले व्हरतले हांव. पळय आतां कशें कितें जाता तें डेकोरेशन कशें करपाचें पळोवया. आनी थोडे पर्पल हें व्हरतलें, सामकें फ्रेश आहा फुलां, बरें आहा. तो सगळें हांव न्ही आतांच रेडी करून दवरता की बाबू आजून उठोवंक ना. जस्ट हें कॅरी करता हांव, कोणाक दिवपा जाल्यार तितून घालून दिवपा आतां. सो हांव न्ही हांगासर रेडी जाल्लें आसा. रावला हांव रित्विकाक. अरावंड 4:35 अशें वयतले आमी. तो गेला ट्युशनाक, तो आयले की आमी वयतले. ओके. आनी हांगासर आमी रेडी करून दवरला. जस्ट मली फ्रिजीनूच आसा. सो हांगासर हें पळयात हें हांवें बरोवन घेतलां आनी तेंच्यांनी सांगलां तशें सगळे डिशाचें नांव, इन्ग्रेडियंट आनी हांवें कशें केलां हांवें सगळें हांवें न्ही पळयात बरोवन काडलां आसा. आनी पावस पडटा, ते पावस पडला हें व्हरपाकच पुरो. म्हाका दिसता ते मली न्ही पिशवीन घालून व्हेल्यार बरी दिसता, कित्याक पावस पडटा छत्री धरतले काय ते डिश धरतले कांयच कळना. ओके. सो आनी एक रितीव आयली की हांव भायर सरता. ओके. मागीर मेळटा तुमकां. आनी थंयसर न्ही म्हाका दिसता म्युजीक लायला थंयसर. इफ म्युजीक बी लायल्यार न्ही हांव शूट करता, मागीर हांव ते वॉयस ओवर करतलें आनी म्युजीक घालतलें. नाल्यार कितें जातलें खबर कॉपीरायट येतलें ताका लागून. आनी इश्वीक न्हिदला, आई न्हिदला. आई म्हणटा तूं न्हीद, जसा फीट करून न्हिदला तो. आतां इतले मिनट उठ्ठलो काय खबर ना. उठल्यार बरें आहा. आतां आहा खूब वेळ, 5-15 मिनट अशें भायर सरतलें हांव. ओके. मागीर मेळटा तुमकां. चला. सो रितीक आयलो ट्युशनांतल्यान, ताका म्हटलें हें तूं धर. आनी हांवें न्ही तेच्या वयर न्ही एल्युमिनियम फॉयल घातला आनी भायर पावस पडटा पळय अशें फॉयल घातला. मागीर थंय वचून काडटलें आनी डेकोरेशन करूंक जाय न्ही, मातशें प्रेजेंटेशन बरें करूंक जाय न्ही. सो ताका लागून म्हटलें भायर सरया. 4:30 जाली. तूं एक अम्ब्रेला घेता, एकूच अम्ब्रेला घे. हां आसूं हांव भिजू न्ही, बारीक पडटा पावस. चल डायरेक्ट तुमकां न्ही हॉलान मेळटा. ओके. सगळें अरेंज करून जाल्लें आसा. सो आतां जज आत्तां येयला जज. ओके. मागीर दाखयता तुमकां. Okay, so I'll start with architect Rita.
So architect Rita Modi Joshi, by profession she is an architect. She is my faculty also, the one who taught me in college, Goa College of Architecture. Side by side, she is a food lover. So she owned 3 restaurants called Valerio at Baga, Coconut Inn at Kandolin, and I am sure you all must have seen that particular house in Kalangut Road, next to Kalangut Police Station. When you go towards Kalangut, after the police station, there is only one house in the middle of the jungle with sloping roof. That is her design, and there also she had a restaurant. So that was called Chogam Restaurant. We सांगासने चालले आणि गर्दी पळयात कितले. उमाली उमाली को गेले. उमाली खंय पडले उमाली. सांगा खावपा बसला. बाला पळतोय. बाला सांग हा कशा आल ते बिझी आणि परत सांग. एक माता सगळ्यांची युटेन्सिल्स दिया पडते. सो पावले आता घरात 7 झाली. सो झाले प्राइज डिस्ट्रीब्युशन. फर्स्ट प्राइज ही का मिळेल ऋतिकाच्या ट्युशन टिचरीक. तिने न्ही पान गुलकंद कटोरी केलेले बरे केलेले ताणें ताका फर्स्ट मेळ्ळें. आणि सेकंड म्हाका दिसता एक कोण तरी मेळ्ळें म्हाका याद ना. थर्ड मागीर फोर्थ 4 आसलेले प्राइज. ओके बरें आसलेलें जालें कित्याचें येयलें हांव घरा. आतां विसर्जन आसा सो रावचें ना. विसर्जन रावना हांव कित्याक पयलीं हेडेक जावपा लागला म्हाका. नाका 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 पप्पा ना म्हाका शिवान पयलीं सांगना की ऋतिका जावनाका कित्याक तिमी आतां कार करून वयतली तिमी हांगा करतात बेतीम विसर्जन. पप्पा आसलें तूं धाडपाचें आहा. पप्पा ना सो तूं वचनाका. पप्पा लेट येतलो मडगांवां. सो ताका उमली म्हाजें सगळ्यांक आवडलें. जरी जजाक तांकां आवडूंक ना पण बाकीच्या लोकांक सगळ्यांक आवडलें. थोड्यांनी म्हाका सांगलां म्हणजे आमचे ते अर्पिता म्हणून आसा तेजे आतां आरती आसा. तेणें सांगलां उमली दवर फ्रिजीन फाल्यां आपूण व्हरपा येता खंय. सो दाखयत तुमकां कितलें उरलां तें सगळ्यांक आवडलें म्हणजे सगळ्यांक घेवन खालें दाखयत तुमकां. सो हें पळय इतलेंच उरलें. ऋतिका जस्ट थोडें दिलें हांवें आतां हें फ्रिजीन दवरतलें. सो ती येतली फाल्यां व्हरपाक. 2 जाणां येतली व्हरपाक दवरपा आदी. ओके बरी दिसता. फर्स्ट टायम अशें हांवें पार्टिसिपेट केलां. केन्ना हांवें अशें पार्टिसिपेट करूंक ना आनी भुरग्याक घेवन जायना ह्या तरी पूण आई आसा मातशें बरें पडटा. शिवपालो वचपालो पार्टिसिपेट जा. 23 पोवांचें कितें सांगू तुमकां जज करपाकूच नाका जालेलें ताका जजांक बीन इतलें टफ आसलें सामकें पूण बरें जालेलें. ओके सो चला हो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो तर लायक करा शेअर करा चॅनलला सबस्क्राईब करा. तर बाय नेक्स्ट व्हिडिओ टिल देन बाय टेक केअर. बाय म्हणा. आई बाय म्हण. बाय.